लुकाचे आणि मातेवाचे सुवार्तेनी आसो एक व्हड तफावत आज दर म्हूण दिसता। मातेवाचे सुवार्तेंत लांब शिकोवना टापचो दोंगरा वयलो प्रसंग, लुकाचे सुवार्तेचो मोठवो मैदाना वयलो प्रसंग जाता। तितलेंच न्हय, मातेवाची 8 बागींची शिकवण लुकांत 4 बागींची आणि 4 हाय वा निर्बागींची शिकवण जावन प्रगट जाल्या। मातेवाची शिकवण जुदेवी क्रिस्तावांक बरयल्ली तर लुकाची शिकवण जुदेव धर्मण्यान असलेल्यांक वा अजुदेवी क्रिस्तावांक बरयल्ली म्हणी कळीत जाता। 8 बागींचे शिकवणेंत मातेवान आध्यात्मिक आणि धार्मिक गजालींनी चड गुमान दिला ते दिसून येता, तर लुकाचे 4 बागी आणि 4 निर्बागी मनशा कुळाचे आर्थिक आणि सामाजिक परिस्थितीक वत्तू दिवन बरयल्ल्यो म्हणून स्पष्ट जाता। दुबळोग्रेस्त, भुकेल्ली दोशी जाल्ली, रडतली हांसतली, समाजांत बहिष्काराक वा तिरस्काराक वळख जाल्ली, समाजांत स्वीकार आसची वा शिफारस भोगची असल्या व्यक्ती विंगडणांत आर्थिक आणि सामाजिक परिस्थिती अपुर्बायेन व्यक्त जाता। लुकाचो जेजू आर्थिक आणि सामाजिक रितीन दंड चल्ल्यांक उबारची, सुटका दिवची, बाचाव करची, गुण करची आणि तांची उदरगती करची विंचोवन करता म्हणलें सुवार्ता दामून सांगता। सुवार्तेंत जेजूची विंचोवण ताच्या पाटलाव्यांची विंचोवण जावंक जाय न्हय।